ॲडव्होकेट पुंडलिक बाबा, आज तुम्ही कामरावाड वाठारान आहा, सो तुमकां रिस्पॉन्स कसो आहा लोकांचो? सी ओव्हरऑल रिस्पॉन्स एक्स्ट्रीमली गुड. आता सगळे जाण म्हणटा वी आर प्लेइंग क्रिकेट ऑन मंडे आणि काय ना. 14 तारखेर व्हॅलेंटायन डे आसा खरो, पण त्या दिसा आमी क्रिकेट खेळटले आणि मागीर व्हॅलेंटायन डे सेलिब्रेट करूंक वतले. दिस इज अ रिस्पॉन्स. ओके सर, तुमचो कॅम्पेनिंग कितले पर्यंत सोंपलेले आहा? आमी आता म्हाका दिसता अराउंड 90 to 95% सुद्धा आमचे जातले. एक 5% खंय ते मदीं मदीं कितें उरलां पळय न्ही तें, जावं आमकां फ्लॅटांनी गेले आमी मेळूंक ना, परते आमी रिविजीट करपाक मेळूंक ना पळय, ती उरतली. सो त्या सगळ्या लोकांनी, त्या सगळ्या वोटरांनी समजूंक जाय इट वॉज नॉट इंटेन्शनल, मुद्दम न्ही तें, एक कित्याक कसल्या तरी कारणाक लागून, कोविडाक लागून जावन आमी परते वचूंक पावले ना म्हणून उरला. बट अदरवायज आमकां सगळ्यांक, म्हाका स्पेशली सगळ्यांक मेळपाक जाय आशिल्लें. ओके सर, कामराबाट लोकांचे कितें डिमांड्स आहा, तालिगांवचे स्पेशली? सी कामराबाटांतले डिमांड कितें आसा? कामराबाटांत दोनूच मेजर प्रॉब्लम आसा. एक तर हांगासर जी रावता पळय तांकां प्रॉपर अकोमोडेशन जाय, आनी दुसरें हेतून कित्याक आमचें तें पावसाच्या दिसांनी फ्लडिंग जाता, आनी फ्लडिंग इज रियली टेरेबल. लोकांच्या घरांत दिमये पर्यंत उदक येता. सो इट इज अनफॉर्च्युनेट म्हणपाचें. अजून पासून 20 वर्सां जालीं जे आमदार आसा ताळगांव बसता पळय न्ही, हजबंड अँड वायफ डिओ जावन बसले पळय न्ही, दे हॅव नॉट डन एनीथिंग. आय एम प्रिटी शुअर आमी आयला, स्पेशली मी कमिंग इन टू द फील्ड, थिंग्स विल टेक पेस, म्हणजे फास्ट जातली कामां आता. आनी दे हॅव टील केन्ना आता 13th of February, दीस फेब्रुवारी काम करपाक, त्याच्या नंतर आमी काम करपाक स्टार्ट करतले. बिकॉज लोक आमकां बाय अँड लार्ज पीपल ऑफ तालिगांव हॅव रिपोज, म्हणजे आमकां प्रतिसाद बरो दिल्लो आसा. वोटिंग आमच्या फेवरान जातलें हें गॅरंटी आसा. सर, तुम्ही एक ॲडव्होकेट, सर तुम्ही हे फिल्डांतले न्हू पॉलिटिक्सान, बट तुमकां कित्याक देंवचें पडलें हे पॉलिटिक्सान? पळय, म्हज्या भितर पॉलिटिकल किडो आसा. म्हणजे आय लायक पॉलिटिक्स, आय लायक पॉलिटिकल इव्हॅल्युएशन म्हणटा ताका, जावं क्रिटीक करपाक, जावं हें करपाक, स्टडी करपाक. आय वॉज अ स्टुडंट ऑफ पॉलिटिक्स इन कॉलेज. पूण आतां हांव आयला पळय न्ही, तो बेसिकली लोकांक लागून लोकांनी फुडें काडला. आनी लोकांनी फुडें काडला म्हणून आसा, ना जाल्यार प्रॉबब्ली आय वूड हॅव नॉट जम्प. बिकॉज कितें आसता, खुबश्यो गोश्टी आसा करपाक जाय. आयले सांगले म्हाका यो फुडें, तूं थंय भायर झगडटा, सगळें करपाक सोदता, पूण थंय जायना, तूं हांगा यो आनी हांगा सारकें कर आनी दी आमकां. सो देफॉर आय एम इन द फ्रे, तेका लागून. सर, हे पहिलेच फावटी अशें जाला की 8 कॅन्डिडेट तालिगांवच्या वाठारांनी देंवल्या. तर तुमी कितें म्हणपाक सोदता ह्या 8 कॅटेगरीन कॅन्डिडेटान तुमकां? पळय, अकॉर्डिंग टू मी देर आर ओनली 4 कॅन्डिडेट, देर आर ओनली 3 कॅन्डिडेट्स. ओके, अँड आय कन्सिडर सो फार एज आय एम कन्सर्न ओनली 2 कॅन्डिडेट्स. पयली कॅन्डिडेट म्हणटा ती इन्कम्बंट कोण आसा ती, MLA आसा ती. आता सगळ्यांक कळून चुकलां की ह्या फाटी ती पडटा. बाबुशाक तें सीट वगडावपाक नाका. ओके, सो तेणें कितें केलां, लोकांक भुलोवपाक, स्पेशली जे एंटी इन्कम्बन्सी वोट आसा पळय, ताका तो वोट भुलोवपाक तेणें टोनींग फुडें काडला आनी टोनींग बसयला. आनी सगळ्याक असो प्रचार केला की ह्या फाटी टोनींग मारपाचो. कोण म्हणना टोनी येता म्हणून, पूण सगळे कडेन आमी वचता, आमकां सांगता म्हणटा ती टोनींग मार म्हणून, आमकां मारपाक नाका. वी आर नॉट कन्विन्स्ड. सो तें केलां. दुसरें आसा पळय न्ही, दॅट अदर वन मोर कॅन्डिडेट इज देर. That candidate is not taken to be as a politician, is not taken to be as a leader. Maybe as somebody who is voice taking up, creating some trouble here and other. That candidate is there, but otherwise, वडलें कांय ना. The most credible candidate जो आसा म्हणटा पळय in the fray is right now me. There are 2 things हांव लोकांक सांगूंक सोदतां. हे लोकांक कळपाची गरज आसा. In politics, there are 2 things which are required. One is the political experience, the other is the political maturity. जितले पळय आसा पळय न्ही, थोडे पॉलिटिशियन आसा पळय, सध्या आसा पळय, तांकां पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स आसा, पॉलिटिकल मॅच्युरिटी ना. फॉर्च्युनेटली फॉर मी, म्हजे एक्सपिरियन्स भायल्यांतल्यान रावून आयला. I have got that political maturity. With outside experience and political maturity, I can deliver much better. To all the promises. जे प्रॉमिस कितें केल्या पळय न्ही, रिअलिस्टीक म्हणटा आनी डुएबल प्रॉमिसीस जे सांगल्या पळय न्ही, इन्क्लुडींग आमी जे हांगा आसा पळय, एक क्रीक आसा पळय न्ही, हे क्रीक 3 म्हयन्यांनी जाग्यार पडटले आनी विदीन द नेक्स्ट 5 years हो क्रीक जो आसा पळय, पयलीं जसो आशिल्लो पळय न्ही, तो जातलो. सो हें सगळें आसा. सो देरफॉर हांव कितें म्हणूंक सोदतां की कॅन्डिडेट जे आसा पळय, फक्त 2 जाण आसा. एक जो कोण पळय म्हज्या बरोबर झगडटलो, इन्कम्बंट कोण ती आसा, ती आमची MLA आसा ती, आनी मी. दॅट्स ओनली थिंग. ओके सर, तुकाराम पराबाक तुम्हीच इंट्रोड्यूस केले, RG
हांगा म्हणून तालिगांव. सो तुम्ही मागीर तेजे उपरांत भायर सरले, हेचेर कितें तुमी सांगू? कितें जालें एक्चुअली पळय पयलीं हांव एक्चुअली सगळे गांवचे एक जावन म्हाका आमी आरजी कडेन गेल्ले. बस तूं बसतलो जाल्यार आरजीक बसपाक. कारण दोन. पयलें कारण म्हणल्यार न्यू आसा पार्टी, सो करप्शन आनी कितें आसा तें कमी आसतलें आसाय जाल्यार. ओके. दुसरें यंग भुरगीं आसा म्हणजे एनर्जेटीक, काम करपाक बरीं आसा. ह्या दोन हेका लागून आमी आरजी कडल्यान आमचें वळण जाल्लें. पूण जेन्ना भितर गेले, स्पेशली वेन पोगोचेर जेन्ना इश्यू आयलो कितें, तेन्ना सावन आमचो हो आसा पळय तुकाराम बाब आसा पळय न्ही, तो खंय तरी पयस वचूंक लागलो. आमकां तेका दिसलें कितें मे बी हांव बिंग अ लॉयर मे बी इन्व्हेस्टिगेटींग इट फर्दर करीत जाल्यार ताचे पोगो बील होक्स आसा पळय न्ही तो लोकां फुडें येतलो आनी तेणें आमकां पयस करूंक लागलो. गांवचे सगळे लोक जे तेन्ना आर्जीन आशिल्ले, आतां आर्जीन ना ते सगळे म्हणटाले म्हाका टिकेट दिवची. आर्जीतले तेन्ना कोऑर्डिनेटर सगळे जाण 13:2 म्हाका म्हज्या फेवरान आयिल्ले की म्हाका कॅन्डिडेट करचो म्हणून. पूण तुकाराम बाबा खंय तरी दिसलें की हांव तेज्या परस वयर चडटलो, हांव तेजेर हावी जातलो. पूण म्हजें इंटेन्शन कांय नाशिल्लें तशें, केन्नाच नाशिल्लें, अजून पसून ना, तेन्नाय नाशिल्लें. पूण तेणें तेका लागून आमकां कितें केलें, आमकां पयस केलें फूल टिमींग. आनी हांव इतलें सांगूंक सोदतां सगळ्या गोंयकारांक, मे बी दीस इज द ओकेजन टू टेल की तुकाराम बाब इज नॉट फॉर आरजी. तुकाराम बाब इज ओनली फॉर हिज पर्सनल गेन्स. तुकाराम बाब अयाशी करपाक आपल्या हेतून मग्न आसता. आमकां खबर आहा तें सगळें कितें तो जें पळय कितें करता पळय न्ही तें खबर आहा. तो सांगता पळय तितून तथ्य ना, कितेंच ना. गोंयकारांनी समजपाक जाय आतां की तो जो पळय सांगता गोंयकारांक अमकें दितलो तमकें दितलो कांय मेळपाचें ना. आतां कितें आसता, दे से दॅट टेस्ट ऑफ द पुडिंग इज इन इट्स इटिंग. इलेक्शन जाल्या उपरांत चुकून सुद्दां जर तेंचो एक कोण आमदार येता तेजे वयल्यान कळटलें तुकाराम बाब कितें करता. आनी एक सांगता, तुकाराम बाबान तयारी कांयच करूंक ना इलेक्शनाची. तुकाराम बाबान कसलीच तयारी करूंक ना इलेक्शनाची. सोडून तेजी भाशणां ती डिवायसिव्ह भाशणां, हेजें फोड हेजें तोड. आनी निमणे आतां तुकाराम बाब कितें सांगता, वी आर नॉट अगेन्स्ट आउटसायडर्स, वी आर फॉर गोवन्स. हें तुकाराम बाबाक हांवें पयलीं सांगिल्लें. 3 जाण मनीस आमी मेळिल्ले पळय न्ही, हांव तुकाराम आनी एकटो, तेन्ना हांवें सांगिल्लें बाबा अशें करुया, आमचें धोरण अशें आसूं न्ही की आमी गोंयकारां खातीर झगडुया. गोंयकार जो पळय भायलो सेटल जाला हांगा पळय लोक पळय तेंकां नाका, तेंच्या अगेन्स्ट कांय करचें न्ही. म्हाका सांगिल्लें तेंचे कडेन वचपाचें सुद्दां ना म्हणून. भायलो लोक आसा पळय न्ही तेजे कडेन वचपाचें सुद्दां ना म्हणून सांगिल्लें. आनी आतां तूं इलेक्शनाच्या पयलीं सांगता वी आर नॉट अगेन्स्ट मायग्रंट्स म्हणून. वॉट आर यू टॉकिंग तुकाराम बाब? आयदर यू आर कन्फ्यूज ऑर युअर एडवायजर्स आर कन्फ्यूज ऑर यू आर एब्सोल्युटली इनमॅच्युअर्ड. हांवें पयलीं सांगलां तूं भुरगो आसा, म्हाका तुका पर्सनली कांय ना तुजे कडेन, तूं भुरगो आसा, तुका खूबशें शिकपाचें आसा, शिक आनी मागीर यो, हें तुका न्ही. आनी तुजें डिवायसिव्ह पॉलिटिक्स तें करता पळय न्ही, तोडफोड करपाचें करता पळय, अजिबात तें न्ही. एनिवे थँक्यू सर. या थँक्यू.